नमस्कार, हांव वॉल्टर नंदलिके मोगचनो आमच्या समुदायाच्या एम्पॉवरमेंटा विशयांत आमच्या युथांच्या एम्पॉवरमेंटा विशीं आमी तवळ उलयता। थोडे फावटी आमच्या युथांक अवकाश मेळना म्हणटा, थोडे फावटी अवकाश मेळ्ळ्यार तांकां पावट मेळना म्हणटा, पूण ह्या फावटी मोगचनो रचना संस्थो आमचो रचना चेंबर ऑफ कॉमर्स तुमकां गोत आसा आनी ICYM मंगळूर DSIS आनी सांगता मेळून आमच्या युथा खातीर एक अपुरबायेचें बारी इम्पॉर्टंट कार्यक्रम मांडून हाडला। आमच्या समुदायाच्या एम्पॉवरमेंटाक आमी केदाळे सांगचे आसा, आमच्यान राजकारणी जाय जे, माध्यमाक जे या सरकारी हुद्दे आसा जे म्हणून, पूण ताच्या सांगता आमकां एक बरी स्ट्रॉंग बिझनेस कम्युनिटी जाय जे, आनी बिझनेस कम्युनिटी जाय जे जाल्यार आमच्या युथांनी मुखार येवन तांणी बिझनेसांत आसक्त दाखयचे। आनी ह्याच विशयाचेर आमच्या युथांक 18 ते 40 वर्सां भितरल्यांक ऑगस्टाच्या 25 तारखेर सकाळी 9 ते 1 वरां पर्यंत बेंदूरच्या सेंट सेबॅस्टियन हॉलांत एक माहितीचे कार्यक्रम आसा केला। आनी तांतू कोणाक पुरा बिझनेसांत इंट्रस्ट आसा या ऑलरेडी स्टार्टअपार आसात या मुखार तांचे प्लॅन आसा या तांकां एक ऑन्टरप्रेन्योर जावंक आशा आसा, तांणी सगळ्यांनी येवचें। ह्या इंटरॅक्शन सेशनान तुमी वांटेले जावचें। माजी शासक श्री JR लोबो हांतू मॉडरेटर जावन आसले आनी बरे उलोवपी ह्या कार्यक्रमाक येवन तुमकां बिझनेसाच्या विशयान मार्गदर्शन दितले। तुमी येया, आतांच मन करा, आयतार असो वो अर्दो दीस तुमी तुमच्याच खातीर करसिया, तुमी तुमच्या खातीर करशिल्लो वेळ आमच्या सगळ्या समुदायाक बेनिफीट जातलो। आनी खंयच्याय ह्या एन्क्वायरी खातीर तुमच्या स्क्रिनाचेर आसच्या नंबराक तुमी कॉन्टॅक्ट करा। ह्या संदर्भात रचनाचो अध्यक्ष श्री जॉन मोंतेरो आनी ICYM मंगळूर DSIS हांकां हांव अभिनंदन पटयतां आनी हें एक कामासळ यशस्वी जावं दी म्हणून आशेतां। जाता तितल्या युवजनांनी युवतींनी येवचें आनी ह्या कार्यक्रमाक तुमी तुमचो आदार दिवचो।